ती स्कुलाची सकयल. सो काल आमी सगळे जे RTI अंडर आमचे थोडे डॉक्युमेंट जे मेळपाक पडले ते आमी परत व्हेरीफाय केले आमचे हें. तेन्ना आमकां कळ्ळें की हें जें डिगींग जालां तें सर्वे नंबर 3/3 आमची ही प्रॉपर्टी जी आसा ही बिलोंग्स टू आमचो गांवचो पुरुशोत्तम नायक. बिलोंग्स म्हळ्यार ती भाटकाराली आनी कितले वर्सां पासून ती तेंची कस्टडीन आसा गांवान. कोणाक विचारपाक शकता तेंची बाकीची भाटकाराली सगळी प्रॉपर्टी घेवन तो पर्चेस करता. सो तेन्ना ह्या सर्वे नंबराक तांकां कोणेंच NOC दिवना जावं कांयच ना. सो हितूंतल्यान हें इलिगल फोणो थंयची जें हें आसा तो फायन हो ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान हो जो मनोज दुपे म्हणून आसा जो अल्ट्राकॉन कन्स्ट्रक्शन प्रायवेट लिमिटेड हेणें हो खंय तरी व्हेला. ही तेजेर एक आमकां FIR जाय अंडर मायन्स एंड मिनरल्स एक्ट. पण की हें तेणें हांगा असो हें केला विदावट NOCs आनी तुका हें केल्या की ताका चौगुलेन जी NOC दिल्या करपाक ती सर्वे नंबर 3/1, 3/2 आनी 1/1. आनी हें डिगींग केलां तें 3/3 पडटा. काल आमी प्लॅन जेन्ना पळयलो सो पयलीं तेंचेंय मिसअंडरस्टँडींग जालें, तांकां ती बावंड्री खबर नाशिल्ली. सो काल जेन्ना आमी सगळो प्लॅन पळयलो हें जालो तेन्ना व्हेरीफाय जालो ही बावंड्री खंय तरी ह्या रस्त्याक तेका आनी चौगुलीचो जो आसा तो इल्लोच लिमिटेड एक अरावंड 1000 स्क्वेअर मिटर तो फक्त रिवर बँकाचेर सायडीन आसा इल्लो. सो थंय कांयच करपाक शकना ते. सो हें सगळें हितून जालां. ही NOC चौगुलेन तांकां डिलीट करपाक ही 3 ह्या सर्वे नंबरान आसा. हें डिगींग जालां तें 3/3 हें इल्लिगली जाता आनी थंय हें कांय ना. सो तुमी आमची एज अ रिक्वेस्ट आहा की हो जो हें आसा तेजेर FIR जावपाक जाय. आनी सेकेंडली सो ही एक दुसरी आसा की इन ऑफ पब्लीक रोड्स जे वयर पायप घालपाक जी खडला रस्तो तेजी संदर्भात. सर जेन्ना तांकां हें दिल्ली PWDन परमिशन दिल्लें तेजेर क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा हें जें डिगींग आसा तें HDD मेथडान करचें. म्हणल्यार खणोन न्हू तें पंचायतीन ड्रिलींग करून जें डायरेक्ट घालता पळय तशें आसपाक जाय. रोड डॅमेज जावपाक जायना. आनी सेकेंडली तांकां सांगलें की टेक परमिशन फ्रॉम कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी. फर्दर आतां थंय कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी लागता विलेज पंचायत ऑफ सावड्डे वीच दे हॅव नॉट टेकन एनी परमिशन फ्रॉम देम. सो हे विदावट तेणी परमिशन केल्लें आनी विदावट जे हेंचे गायडलायन्स आसा PWDचे ते गायडलायन्स वायलेट करून तेणी हें थंय डिगींग केलां. रस्तो खणला आजुनूय थंय तें मशीन रस्त्यारच दवरलेलें आसा वीच इज थ्रेट टू पब्लीक लायफ वा ट्रॅव्हलिंग फ्रॉम दॅट रोड. तशीच माती तशीच भिगार घालून रस्त्यार उडयल्लो आसा. तो सगळी माती रस्त्यार स्प्रेड जाल्ली आसा. खंयी स्लीप जावन पडपाक शकता. डेंजरस कंडिशनान ते सोडून गेल्ले आसात. सो ह्यो दोनी ह्यो क्रिमिनल आमकां दिसता अशे ऑफेन्स आसा नेग्लिजन्स आनी थ्रेट टू पब्लीक लायफ. हें खंय तरी हेंचे अंडर तुमी हेंचेर दोगांचेरय FIR करपाक जाय आनी फर्दर हेंचेर इन्वेस्टिगेशन करपाक जाय. सो आमचो इतलोच डिमांड आसा. तर तुमी हें कर हय तेतून नांव बरयलां सर. सो आनी ती तेजी NOCच नांव तेजेर मेन्शन केल्लें आसा. आयज आमी पुलिशेक 2 कंप्लेनी घेवन येयल्ले. काल एक असो फॅक्ट आमकां कळ्ळो
की जे WRD जावं ते कॉन्ट्रॅक्टर जो कोण येयल्लो मनोज दुगळे हेणें जे डिगींग करून जे थंयचे जे हें आसा आयर्न ओर जे व्हेला, ही जी प्रॉपर्टी आसा ही खंय तरी प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा आनी ही आमच्या पुरुषोत्तम नायक जो मिराबाग गांवचो आसा तेज्या पोजेशनान आसा. सो ह्या प्रॉपर्टीची खंयच NOC दिल्ली ना आनी हेणी इलिगली ट्रेसपास करून थंयच्यान आयर्न ओर चोरी करपाचो हांगा प्रयत्न केल्लो आसा आनी चोरी केल्लोय आसा. हेंचेर अंडर मायन्स एंड मिनरल एक्ट हेंचेर कंप्लेन जावपाक जाय. हो जो मनोज दुकळे जो आसा अल्ट्राकॉन भितर तेजी जी कंपनी आसा तेचेर हे जावपाक जाय म्हणून आमी एक FIR फायल केल्ली आसा. आनी चौगुलेन जी तांकां NOC दिल्या ती सर्वे नंबर 3/1, 3/2 आनी 1/1 अश्यो 3 हे दिल्या. तितून एक जी 1/1 जी सर्वे नंबर आसा तो जी आमची मिराबाग गांवची जी गणपती विसर्जन जी शेड आसा, जी गणपती विसर्जन करपाची जी शेड आसा ती ह्या 1/1 सर्वे नंबरान पडटा. म्हणल्यार चौगुलेन हांकां जी हे दिल्ली NOC ती हेजे खातीर दिल्ली की तुमी जो प्रोसेस आसा एक्वायर करपाचो, जमीन एक्वायर करपाचो प्रोसेस स्टार्ट करा म्हणून दिल्लो. डीग करपाक हेणी खंयच NOC दिल्ली नासलेली. सो हे खंय तरी हेणी सगळे रुल्स आसात आनी लॉज आसात हे खंय तरी वायलेट करून हांगा खंय तरी इलिगल ट्रेसपास करून म्हाल चोरपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. गांवकारांक ते खड्डे तशेंच सांडून तेंची सेफ्टी खंय तरी धोक्यान घातलेले आसा. हे सगळे आमी सायबा कडेन TI कडेन उलयल्ले आसा आनी तांकां सांगलां बेगींतल्या बेगीन म्हणल्यार आयज ते फाल्यां म्हणल्यार हेजेर इन्वेस्टिगेशन जावन FIR आमकां रेजिस्टर जावपाक जाय हेजेर आनी तांकां अरेस्ट जावपाक जाय जावं तेंचेर जी प्रोसेस आसा कायद्यान तो कायद्यान तेंचेर कारवाई सारकी जावपाक जाय. जी दुसरी जी आमी कंप्लेन फायल केल्या ती जो वयर लक्ष्मी इन्फ्रास्ट्रक्चर अशी कितें तरी ती आसा जी पायप घालताले, रस्तो खणून पायप घालताले त्या हेंचेर आमी कंप्लेन केल्ली आसा. कारण इतलेंच की जे तांकां PWDन जे परमिशन दिला, NOC दिल्या रस्तो खणपाक तेजेर क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा की जे डिगींग आसा हें डिगींग तुमी रस्तो खणपाक शकनात, रस्त्याचो डॅमेज करपाक शकना. खंय ते डिगींग मेटल म्हणल्यार जे ड्रिलींग करून आमी पोंच्यान जी पायप घालतात रस्तो डॅमेज करनासतना तशें खंय तरी करून हें घालपाचो तांकां परमिशन क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा. आनी दुसरें सांगलेलें आसा की तुमी कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी कडल्यान जी परमिशन आसा ती घेया. आतां हें कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी तुमकां सांगपाचें म्हळ्यार ही कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी आमची लागता विलेज पंचायत ऑफ सावड्डे, जेंचे कडल्यान तेणी कसलीच NOC घेतली ना. सो हे खंय तरी तेणी इलिगली खंय तरी आमचो रस्तो डॅमेज केलो. जो PWDन जे NOC दिल्ली जे तेंचे गायडलायन्स आसलेले ते गायडलायन्स वायलेट केल्ले आसा. सो हेजेरूय कंप्लेन जावपाक जाय. आनी जे तेणी आजून ते रस्त्यार जी माती आसा ती तशीच अनसेफ कंडिशनान दवरलेली आसा. जे कोणी आसा थंय कितलेशे लोक आमचे पडलेले आसा, एक्सिडंट जाल्ले आसात आमचे गांवचे जे ट्रॅवल करतात आनी थंय डस्ट पोल्युशन जाल्लें आसा इतलें खूब. आनी आजून ते एक जे JCBचे एस्कावेटर जे मशीन आसा ते आजून तशे रस्त्यार मेन रस्त्याचेर तेणी तशेंच सोडून गेल्ले आसा. सो हे खंय तरी लोकांची सेफ्टीचो कन्सर्न आसा आनी सिरियस कन्सर्न आसा. ते आमी हांगा मांडलेले आसा. तशेंच आमकां पयर एक मामलेदारान जेन्ना पंचायतीन गेल्ले तेन्ना आमकां मामलेदारान एक एश्युरन्स दिलें की आपूण थंय पुलीस डिप्लॉय करतलो. पूण आयज पर्यंत आमकां पुलीस मेळना आसलेले. तेंय आमी सायबा कडेन सांगलां आनी सायबान एश्युअर केला की आयच्यान आपूण थंय पुलीस डिप्लॉय करता म्हणून. सो आमी हे 2 जो FIR आसात आमी पुलीस स्टेशन जो PI आसा तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगीन हेजेर FIR जावपाक जाय, हेजेर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. ते मशीन आसा ते सीज पयलीं जावपाक जाय. आयचे आयज ते मशीन पयलीं सीज करात आनी तेजेर इन्वेस्टिगेशन करात, FIR रेजिस्टर करात. PI तुमकां हेजेर कंप्लेनीचे कितें प्रॉमीस केल्लें? PI आपूण इन्वेस्टिगेशन करता म्हणून सांगलां. जे कितें आसा इन्क्वायरी करता आनी आपूण रोखडोच कितें आसा ती एक्शन घेता म्हणून सांगलां. सो आमी तेंचे कडेन इतलेंच हें करतात की हें जें इन्वेस्टिगेशन आसा फेर जावचें, लोकांच्या हीत पळोवन जावचें, लोकांचे सेंटिमेंट्स पळोवन जावचें, कोणाच्या प्रेशराच्या हेचेर आनी गव्हर्मेंटाच्या प्रेशराचेर जावचें न्हू. ह्या PIक रिक्वेस्ट करतात जशें तुमी इतले दीस आमकां कॉपरेट करीत येयल्ले आसात, आमी तुमकां कॉपरेट केल्ले आसा तशेंच आमकां आयजूय बीन कॉपरेट करचें. आनी ही जी आमची रिक्वेस्ट आसा FIR करपाची ती तुमी मातशी FIR बेगींतल्या बेगीन करून हे जे कोण कल्प्रीट आसात जे आमचो गांव नश्ट करपाक, आमचे जे सैम नश्ट करपाक, आमचे गोंय नश्ट करपाक येयल्यात तेंचेर ही कारवाई जावपाक जाय.
आज तुमचे कशें आसा आनी कंटिन्युएशन कशें आसा? पळय आमच्यो मुखाल्ल्यो स्टेप आसा ह्यो खरेंच स्ट्रॉंग आसात. काल आमी अश्यो आमकां ज्यो म्हायती मेळ्ळ्यात तेजेर आमचो कॉन्फिडन्स लेवल इतलो हाय जाल्लो आसा जाल्यार आमी आयज सरकाराक इकूच सांगपाक सोदता आनी सरकाराक आमी चॅलेंजीय करपाक सोदतात की जर तुमकां कापस्तान आसा जाल्यार थंय बंधारो करून दाखयात. आमी पळयतात हे गांवचे लोक तुमी कशी येवन ते करतात ते. ही चॅलेंज आमची सरकाराक, कित्याक आमचे कडेन डॉक्युमेंट मेळ्ळा, जे प्रूफ मेळ्ळा त्या प्रुफा प्रमाणे सरकार त्या जाग्यार बंधारो म्हणटा तो करपाक शकत ना, तसोच जावचो ना. आनी आमी हे जे ठाम आसात, आमची एक्चुली ही विजय आमची जेन्ना आमकां हें कळ्ळें तेजे तेन्नाच जाल्ली. पूण जो पर्यंत हो सरकार जे स्क्रॅप लेटर आमकां दिना, ही जी जे हे केला जे तेजेर नाशाडी आमचो जो पब्लीक फंड जो नाशाडी केला तेजेर सगळे सविस्तर इन्क्वायरी जायना तो पर्यंत आमी कशेंच फाटीं सरपाना. आमकां ह्या सरकारान जाप दिवचीच पडटली. आनी जे आमचे जे प्रतिनिधी आसात, लोकप्रतिनिधी आहा, तेणी आतां बेगींतल्या बेगीन हो इश्यू प्रायोरिटी लेवलाचेर खंय तरी ती घेवपाची गरज आसा. आमचो अंत जाल्लो आसा. आमी ऑलरेडी शिगम्याचे नमन पयर जे दीस आमची मशाल रॅली जाल्ली ते दीस घातलेले आसा आनी आमी ऑलरेडी मेळ खेळपाचोय बीन सुरवात केल्ली आसा. तुमी पळयला पयलो मेळ आमी पंचायतीन खेळ्ळेलो आसा. सगळ्यांच्या दारान आतां हो मेळ चालू जातलो जर हे बेगींतल्या बेगीन जर आमचे हे डिमांड्स मान्य जायना जाल्यार.